वर्सभर फाटीं गोंय सरकारान लायटीची बिलां दिवपाचें काम लायटीचें खातें आनी खाजगी एजन्सी कडल्यान काडून गोवा इलेक्ट्रॉनिक्साक दिल्लें. आतां गोंय सरकारान स्पॉट बिलींग करपाचें थारायिल्ल्यान पुराय गोंयचो लायटीची बिलां काडपाचो जीएलाचो कॉन्ट्राक्ट फुडल्या मार्चा उपरांत वतलो. आतां खातेंच खंय सगळीं बिलां काडटलें. स्पॉट बिलींग म्हळ्यार मिटर रिडर येतना प्रिंटर घेवन येता आनी मिटराचें रिडींग पळोवन थंयचे थंय बील दिता. स्पॉट बिलां काडपाचो निर्णय सरकाराक फायद्याक. केंद्र सरकारान मॉडर्नायझेशन करपाक 115 कोटी फंड दिवन स्पॉट बिलिंगा सारकिल्ल्यो गजाली सुरू करपाक लायल्यात. स्पॉट बिलिंगाक लागपी इन्फ्रास्ट्रक्चर जाग्यार घालपाचो कॉन्ट्राक्ट टाटा पावर्साक दिला. सगळ्यांत पयलीं तिसवाडी, फोंडे आनी वेर्णा स्पॉट बिलिंग करपाचें थारलां. तिसवाडीत फाटले खेपो स्पॉट बिलां दिल्यांत. फुडल्या टप्प्यांत म्हापश्यांत दिवचल घेतले. हे अर्थीक वर्स सोंपता मेरेन म्हणजे येता तो मार्च म्हळ्यार पुराय गोंयांत स्पॉट बिलिंग सुरू जातलें. स्पॉट बिलिंगांतल्यान सरकाराक कसो फायदो जाता पळयात. सध्या गोंयांत सगळ्या प्रकारचीं धरून सुमार 6 लाख लायटीचीं कनेक्शनां आसात. दरेका बिला फाटल्यान सरकार जीएलाक ₹8.50 फारीक करता. मात मिटर रिडींग आनी बिलां पळोवपाचें काम लायटीचें खातेंच करता. जीएल फक्त डाटा घेवन बिलां प्रिंट मारून दिता. वर्साक 6 फावटीं बिलां काडल्यार सरकाराक वर्साक जीएलाक ₹6 कोटी फारीक करचे पडटात. स्पॉट बिलिंग सुरू केल्ल्यान सरकाराचे सरळ 6 कोटी वाचतात. स्पॉट बिलिंग सुरू केल्ल्यान पयल्या बिलाक लोकांक त्रास जातले. पयलें बिल एकदम 2 ते 5 म्हयन्याचें येतलें. त्या उपरांत दुसऱ्या बिला सावन सगळें जाग्यार पडटलें. फुडें खाजगी एजन्सीक चलोवंक दिल्लें कॉल सेंटरूय खातें आपुणूच चलयतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.